भरपूर प्रॉब्लेम जाताले त्यांना आता भाईन आमच्या पुढे सोडून हे पळपाचें हे केलां आसा त्यांना हांव भाई थँक्यू म्हणटा आणि काम बेगीतल्या बेगीन सुरू जावपाचें म्हणून अशें रिक्वेस्ट करता. नंबर 6 खूब प्रॉब्लम आहलो लोकांक ते आयज आमचे संकल्प आमोणकर भाई सोळान फुडें आमी ताका थँक्स म्हणटा की ताणें हे प्रॉब्लम आमचो सॉल्व केलो. बोगद्यार मुरगांव मतदारसंघातल्या बोगदार ह्या वाठारान आसा आणि ह्या वाठारान जी सिवरेज जाय अशें लोकांचो डिमांड आशिल्लो तो डिमांड आयज आमचो आमदार संकल्प आमोणकर हांणी पुराय केल्लो आसा. दिल्ले कामाचें भांगर कशें करप हें आमच्या आमदाराक संकल्प बाबाक बरें कळटा. ताजे कडेन मुख्यमंत्र्यान सिवरेज कॉर्पोरेशन दिलें आणि हे इतलें व्हडलें कॉर्पोरेशन आसा हेजें बजेट तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली 191 करोड बजेट आशिल्लें सगळ्यांक व्हडलें कॉर्पोरेशन आसा आणि ताणें आज चिंतलां संकल्पान आमच्या की मॅक्झिमम ह्या कॉर्पोरेशन आपल्या लोकांक कसो फायदो जातलो हेजेर तो विचार करता आणि आयज एक बरें काम ताणें सुरू केल्लें आसा. ही सिवरेज आमची जी आमी खूब जाण पळयतात आमची घरां जीं आसा ती खूब क्लोज एकमेकांक तेंकोन घरां आसता त्या खातीर आमकां सेफ्टी टँक बांदप हें भोव कठीण आसता आणि अशा वेळार हें सिवरेज कॉर्पोरेशन संकल्पाक जे कॉर्पोरेशन दिलां तातूंत बरो फायदो केल्लो आसा. ह्या सगळ्या लोकांनी ताचो मॅक्झिमम फायदो करून घेवचो बोगद्या वयल्या लोकांनी मॅक्झिमम फायदो करून घेवचो अशें हांव तुमच्या सगळ्यां कडेन मागता. देव बरें करूं. आयज बोगद्यार आमी जेन्ना वाड्यार भोंवता बुधवार आमचे कार्यकर्ते आमचे अध्यक्ष आसलेले आणि आमी म्हणटले की एक काम तुमचे करतले म्हणून आमचे अंकिता मयेकर आसा पंकज धुरी आसा यांच्यानी आमकां सदांच सांगतले अरे भाऊ आमच्या वाड्यार काम करता हांव भिवू नाका आमच्या म्हटल्यार आमदार आसता भारतीय जनता पार्टीचो आमदार संकल्प आमोणकर आज ज्या प्रमाणे ताका जे सिवरेजीचे मंडळ दिल्ले आसा तो ज्या प्रमाणे ताका न्याय दिता आणि आयज खरी गरज आसली हांगासर आमी वयता तिका आमकां हेच कंप्लेन आसतले. आज आमची वार्ड नंबर कावन्सिलर सद्दां आमोणकर आसा हांव हे लोकांक इतकें सांगता आयज वाड्यार सगळे जमले आसा की खरेंच हे काम इम्पॉर्टंट उदकाचें तिका काम चालू आसा टँक बांदपाचें आणि सिवरेज लायन व्हेरी इम्पॉर्टंट आसली कित्याक मदीं चॉकअप जातली ती लायन फाटल्यान पयल्या कळटी तुमकां आणि हे काम तेणी बेगिना घेतलें कित्याक रेनी सिजना पयलीं काम जावपाक जाय म्हणून आणि अपेक्षा धरता ह्या वाड्यार लोकांकडे की तुमची कामां ही सगळी आमचो आमदार संकल्प आमोणकर करतलो तेन्ना तुमकां कशीच दिवपाची गरज ना. आमचो संकल्प भाई त्यांनी एक बेस्ट इनिशिएटीव घेतलेलो आसा की हे जे काम ते रायट टायमार जावपाचें आनी बेस्ट थिंग म्हटल्यार कितें ह्यो आतां सगळे कॉन्स्टिट्युशनाक ह्यो प्रॉब्लम जाल्लो आहा सिवेजीचो आनी ह्यो टायम बेस्ट आहा काम करपाचो कित्याक सांग किंवा पावसा पयलीं जें जाता तें एक्चुली बरें आनी मेन थिंग कितें आसा आमकां खूब त्रास जाता जे ओवरफ्लो बीन जाता गटर्स ओवरफ्लो जाता नालाज ओवरफ्लो जाता तेन्ना खूब त्रास जाता आनी मोस्टली हे पावसान हे जे आतां हे टायमार जे करता न्हू इज द बेस्ट आनी हांव बीग थँक्यू म्हणटा आमच्या संकल्प भाई. खुबशे लोक ऑफिसान येताले इश्यू घेवन की ओवरफ्लो जाता ब्लॉकेज आसा बी म्हणून सो तेज्या खातीर हे काम सरान घेतलेलें आसा. म्हाज्या वॉर्ड नंबर 8 सुद्दां काम चालू आसा सेवरेजाची कितें जेन्नासून सर जिखून येयलेले आसा सो बेसीक जो इश्यू आसा लोकांचो उदकाचो हेजो रोडाचो सेवरेजाचो हे जे बारीक बारीक लोकांक जे मेन अशें लागता इश्यू आसा तेजेर फोकस केल्लो आसा आणि त्या रितीनूच आमचें काम चालू आसा हे फुडें आनी हेज्या फुडें बीन जे बारीक खुबशे म्हणटा सेवरेजीचे आनी उरलेले आसा बाकीच्या वॉर्डांनी ते बीन काम चालू जातले. जे बायलां खातीर जे म्हणटा आमी ओवरफ्लो जाता तेन्ना खुबशे लोकांक हे इश्यू आसलेले की वास बीन येता ते अनबेरेबल वास आसता तो घेवपाक जायना. सो हेन फुडें हे जे समस्या आसा बोगद्याकारांची ती सॉल्व जातली आनी इतलें सांगलें. काम आमी आतां घेतलेलें आसा हे खूब वर्सां जालीं हे पेंडींग आसलेलें कितलींशीं वर्सां ही जी ओल्ड लायन आसा आनी ही रिप्लेसमेंट जावन आसली आनी तेज्या कारणान म्हाका डेली कंप्लेंट्स आसताली हे एरियेनसून कितें बाबा हांगा आमचे डेली चॉकअप जातालें ओवरफ्लोन जातालें ऑफ सिवरेज सो तेजे लागून ऑन प्रायोरिटी आमी हे काम घेतलें आनी हे प्रपोजल मूव फुडें केलो आनी आतां तो सँक्शन जाल्लो आसा आनी आयज तेजें आमी इनॉग्रेशन केल्लेलें आसा. हो टोटल टायम लिमीट जो आमी कॉन्ट्रॅक्टराक दिल्लो आसा बेरीवाल कॉन्ट्रॅक्ट कन्स्ट्रक्शन ताका हो कॉन्ट्रॅक्ट मेळ्ळो आसा ताका फक्त इतलेंच आमी सांगलेलें आसा हो बेगीनच्या बेगीन म्हळ्यार विदीन नेक्स्ट एक 45 डेजाच्या भितर सो तेंचो तांकां टार्गेट आसा 90 डेज बट आमी तो बेगीनच्या बेगीन 45 डेजाच्या भितर काबार करपाक सोदता कित्याक की नेरो एरिया आसा मातसो लोकांक त्रास जातालो कितें फूल लायन आमकां क्लियर करचें सकयल पर्यंत आमकां ती लायन वचोंक जाय दोनूय सायडीक वचोंक जाय सो सकयल पर्यंत लोकांची सगळ्यांची जी सिवरेज आसा ती आमी कनेक्ट करून घेतले. सो खूब लॉंग पेंडींग इश्यू आसलेल्यान म्हाका सगळे वाड्या वयले सगळे लोकांनी सदांच सांगताले कितें हांगा ओवरफ्लो जाता तेजे लागून मातशें हेजेर प्रायोरिटी दिवची म्हणून आनी ते प्रमाणे हे काम आमी आतां करून घेतलेलें आसा. आनी हांव मागता कितें मातशें इनकन्विनियन्स जातले लोकांक लागून हे एरियेंचे सो मातशें तेंच्यांनी बॅर करचें कितें एकदां तें जालें काय तेजे वयर परत सगळे
इन्स्टॉलेशन जातले, पेवर्स जातले आनी बरो सिस्टम ही लोकांक हेन फुडें हेजो त्रास जावपाना, हेजे लागून हे फुडाकार घेतलेले आसा. त्याच प्रमाणे ही एरिया जाल्या उपरांत मेजर एरिया ही एरिया उरलेली आसा, तेजो ऑलरेडी प्रपोजल घातलेलो आसा आमी. ही फूल एरिया जितलो वॉर्ड नंबर 6 आसा अप टू भरत लायन ही फूल आमची जी सिरवेज लायन आसा ती सगळी कनेक्ट जातली. तेजो ऑलमोस्ट म्हाका दिसता एक व्हडलो प्रोजेक्ट घेतलेलो आसा हातून 3 करोडाचो. म्हाका दिसता हे सगळे एरिया जी कित्याक आमी पळयता हे एरियेन घरां जी आसा ती आमची कन्सेस्टेड आसा आनी जो मेन इश्यूज आसा तो आमचो सिरवेजीचो इश्यू असल्या कारणान लोकांक खूब त्रास जातले. सो विदीन नेक्स्ट मंथ म्हाका दिसता तोवूय आमी प्रोजेक्ट घेतलो आनी तो घेतल्या उपरांत ही सगळी जितली एरिया जी पेंडींग एरिया उरला पळय ती सुद्दां आमी सगळी कनेक्ट करून घेतली. आनी जी मेन लायन जी सकयल वयता सकलचो म्हणजे आमचे सडा जंक्शन टू आमचे जे सिरवेजीचे बायणां प्लांट आसा थंय पर्यंत वयता पळय तो सगळो हांगाली ही लायन सगळी आमी सकयल पर्यंत आमी कनेक्ट करून घेतली. वी आर प्रावड कित्याक आयज आमी गोंयकार म्हणून आमकां एक प्रावड फिलींग आसा आयज. कित्याक आयज आख्ख्या देशा भितर नॅशनली आयज जे आमचे गोवाक एक जे आमचे फिजिकल हेल्थ इंडेक्साचे भितर 2nd रँकींग मेळिल्लो आसा आनी हेजे सगळे श्रेय आनी क्रेडीट म्हणटा ते आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंता वयता. कित्याक आयज पर्यंत आमकां केन्नाच फिजिकल हेल्थ इंडेक्सा भितर 2nd पोझिशन मेळनासलें. ज्या प्रमाणे आयज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत जे हिसपान आमची गोंयची जी फिजिकल जी फायनान्शियली एडजस्टमेंट जो करपाक लागलो आसा आनी तेजे भितर हे निती आयोगाच्या भितर जो रँकींग आमकां मेळ्ळो 2nd हे एक बिगस्ट गिफ्ट म्हाका दिसता. आनी तेज्या लागून ऑन बिहाफ ऑफ आमच्या आख्ख्या मुर्मुगांवच्या लोकांच्या तर्फे हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताक धन्यवाद म्हणटा. कित्याक एक बऱ्याची बरी म्हणल्यार एक येवजण करून आयज आमकां निती आयोगाच्या भितर नॅशनली गोंय म्हणटा ते 2nd रँकिंगाचेर आसा. इट इज अ बिग अचिवमेंट फॉर अस. तेज्या लागून परत एकदां हांव आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक धन्यवाद म्हणटा.